मोगाल बावा भयणीनो, देवान सोबीत सुंदर सृश्टी रचून मनशाक ताचो कारबारी कसो घातलो. मनशान आपल्यापणाक लागून सृश्टीचो दुरुपयोग केलो. सृश्टींतल्यान आमकां देवाचें आसणें परगट जाता. देव आमचे लागीं जायते पावटी सृश्टींतल्यान उलयता. जेन्ना मनीस आपल्या फायद्याक लागून सृश्टीचो दुरुपयोग करता तेन्ना देवाक मनशाची चाल बिलकूल मानना. देव सृश्टीचो रचणार आनी सांबाळणार. मनीस जावन आसा सगळे सृश्टीची तेंगशी. देवान मनशाक आपले सारको रचून ताचे भितर आपलो आत्मो घातलो. आयज होच आत्मो पयले पावटी त्रिशाला हांच्या जिवितांत येतलो आनी हे आत्म्याची भरती ताका आयज मेळटली. आयज त्रिशाला पवी सोबेचे वांगडी. तशेंच राकेश आमचो भाव पयले पावटी जेजूक आपल्या जिवितांत घेता. जेजू ह्या आमच्या भावा आनी भयणीच्या जिवितांत आयल्या उपरांत तांकां आपल्या जिवान दिसान दीस भरूंक देवाची मोजत मागुया. तशेंच सृश्टीचो मोग आमच्या जिवितांत आमी रचून हाडूंक सायबिणीची मोजत आमकां मागुया. हे आयचे रितींत आतां उबी रावून आमी वांटो घेवया. So I welcome Trishala and others, especially Rakesh and the parents, the godparents, and the dear near ones of Trishala. It's a great joy and moment for you today because you are being welcomed as one of the member of the Catholic Church. So welcome for this ceremony of baptism, communion, and confirmation. Also, we welcome Rakesh, who is going to receive Jesus for the first time. Trishala, what do you ask of God's church? Faith, What does faith offer you? everlasting life. What do you desire, or for what reason have you come? Grace of Jesus and to enter. This is eternal life through God and the one He sent, Jesus Christ. God raised Him from the dead to be the Lord of life and of all things seen and unseen. In asking for baptism today, you ask for this life. You would not do so unless you had come to know Christ and wanted to be His disciples. Have you completed your preparation for becoming a Christian? Have you listened to Christ's word and made up your mind to keep His commandments? Have you shared in our way of life and in our prayer? Yes, Godparents, you are the candidate's godparent. Before God, do you consider her a suitable person to be received today into full communion with the church? I do. I do. You have spoken in this candidate's Trishala's favor. You will continue to help her to serve Christ by your words and example. I will. Will. Pray. Father of love and mercy, we thank you in the name of our sister Trishala, who has experienced your guidance presence in her life. Today, in the presence of your church, she is answering your call to faith. Let her find joy and fulfillment in her new life. We ask this through Christ our Lord. Trishala, we welcome you into the church to share with us at the table of God's word.
एकलोच आमचो सोबीत, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेर, एकलोच आमचो दिवपाक. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पानपासार सगळीं एकूच जावच्या, आमकां आपूण हाडला. देखून आमी गायतात, एकलोच आमचो सोबीत, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेर, एकलोच आमचो दिवपाक. Eklots amso sobeet, eklots amso baba, eklots amso bavet, eklots amso dilber. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसू. तर आतां आमी देवाची स्तुती कोयतल्या ह्या स्तोत्रांतल्यान. आयज आमी आमच्या पातकांची दूख करचें ना, पूण देवाची स्तुती तर ही 3 स्तोत्रां आतां हे वेळार आमी म्हणटल्यो. तुमी सगळ्यांनी बसचें. पयल्या प्रतिगान. Subaqueto aguar Maria, soglia vosto charostara, tu jahacus viajanto vel sahambalo. Sorbes por achahas evocano wakani kohora, Sorbes parachana vanchi stoti koraha. Atani sodaka, sorbes porache, nauchiza. Udentita nostom te pohorian, Sorbes porache nauchiza. Soglia rastra voi sorbes por, morba voi, taci moi Sorbes poram cha deva sarka कोणाचा आपले उंच तीर्थ सोडून बसला
Unstał budogalun to poleta. Sorgarani pritumichi. No dormata. Kaltiang taduluin tlahu baharta. Durbodang senatlo burkata. Kura boru borta katsagodita. Aple pochesu kura mode takabosoita. वाचते बायलेक भुरग्यां बाळाची हावय करून आपल्या घरान दादोशी करता. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रात्म्याक आदि आतानी सदा कालमे. Subagitu akwar Maria, soglia wostucia haroskara, tuja posvian tuve sahambalo. प्रतिगान दुसरे. Sane tu kaharosli, takato behel soldiro, tori sasnahan tu akwa. Sorbes porace wakani cor Jerusalem, Siona tuja devaci studiko. Tuja darbodyace adame tane cor kelia, ani tuje bitorautolia tuja burgyan sodukelia. Tuja shima bitor tanin dilya tuka dilya sahoskai. Ani pusgondion tato kada doshikota. Sonsarache to aple utor to bata. Sursuri tat sosor porgor sata. Dovia kapsavurin tohim kata. Gobra sarko brianzo to pauskalta. Surikelia undia bashi tohima kupashi raita. Tachia hina utka zatadni borboro. Puntacha ekat sutra boroveta tevu. To aplo varosota ani utka jobanta zori.
जाकोबातो आपले उतोड कोलीत कोता इस्रायेलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकोयता दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना आपले नेम कायदे ताका उक्ते करूंक ना मोहिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आनी सदा कालामेन Sane tuka harusli taka tuve sondilo tori sasmatu aquana Sorvespora tuja devaco devno आशीर्वाद तुझे दुभे आम्हा मनशाचे वेदाचे पर तुझे उदेशे बगूक मेळ्ळे आमचे येशू ख्रिस्ताच्या बापाक आमच्या देवाक दिनवास आसना जेजू सोबे आमची ताची स्वर्गविली आत्मीक दिणीस सुबाम पडून देवून आयली देखून ताका सासना दिनवास पवित्र आनी नितळ निर्मळ मोगांताचे मुखारामी सोदा आमची म्हणून ताणे संसार लोकचे आदी आमकां जेजू सोबे वेचून काडली देखून ताका दिनवास कितलो उदार आमचो देवा जेजू ख्रिस्ता वरवीं आमी आपली आपल्या लोळीं भुरगीं जावची म्हणून आदीक फुडें ताणें मोगांतारो घेतलो देखून ताका सासना दिनवास आपल्या पुताचे जो वरवीं आपली कुळपा आपली मोहिमा बापान आमकां फावो केली ताची मोहिमा आनी किर्तून दोया ताणें अशें केलें देखून ताका सासना दिनवास जेजू सोबे ताच्या रोगतान देवान आमची सोडवण केली आमची पातकां बोगसून सोडली कितली बोरती देवा पृथ्वी कितली क्रिस्ताची कृपा देखून ताका सासना दिनवास ताचे बुडीक ठावना शिमना सुबापोणान आपली दोया आपली कृपा आमचेर ओतली अशी आपली गुपीत येवसून ताणें आमकां उक्ती केली देखून ताका सासना दिनवास
मनांतलो गुटुकटो केलो रोसने खातीर दी फुडेंच क्रिस्ता सोबें बोले पडान तारलोली आपली येवजण बापान आमकां दाखोवन दिली देखून ताका सासणांक दिन वास वेळ काळ बरोवन आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता पुत्राका स्वर्गार प्रेतूम आसल्या तितल्या सोपून आयन एकठांय करून इसाची सासणां घेवजून देखून ताका सासणांक दिन वास मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदाकाल आमेन. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो देवलो आशीर्वाद तुझे दोवे आमा मनशाक जिविताचे पर तुझ्या उदेशी बोगूक मेळ्ळे. Biraya. आयज करीत भाशेन आमी एस्टलीन कार्दोज आमचो भाव आपलो वाडदीस समोरता तशेंच आमचे कॅतेकिस्ट फ्लॉसी आब्रियो आपलो वाडदीस समोरता आनी दुसरी आपली वाडदीस समोरता तांचे पासत मागुया. आमचे इंदीन दिवाळी समोरतात तशेंच आयज भुरग्यांचो दीस चिल्ड्रन्स डे सगळे आमच्या भुरग्यां पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. प्रार्थुया. सोर पवित्र देवा आमच्या कोण बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कोडी कसली चाडकोड नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याची एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणुच्या सासना. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. पळयात, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवी प्रितूम रचूंक वेता. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना. मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेतां ताचे खातीर संतोश बरीच जायात. सदां काल आनंदान मुरगोडटात कारण म्हजी नवी रचना म्हळ्यार संतोश जावचें जेरुजालेम आनी आनंद जावची म्हजी पोरजां. जेरुजाल्या खातीर हांव संतोश बरी जातलो आनी म्हजे पोरजे खातीर आनंदान मुरगोडटलो. थंय आनीक आयकूंक येवचो ना
रुदनाचो आवाज आनी विलापाच्यो बोबो उयेली. थंय थोडेच दीस जेल्ले भुरगे आनीक आसचे ना. न्हय म्हूण आपले पिरायेचीं वर्सां बोचे आदीं खंयचींच म्हातारी मोडची नात. 100 वर्सां जावन मोडटल्या मनशाक तोरणी म्हणपाची आनी 100राक पावली नात त्या मनशाचेर शिराप पडला म्हूण सोजमोचें. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं, दाकांचे मोळे रोयतलीं आनी तांचीं फळां खातलीं. दुसऱ्यांक रावपाक घरां बांदचीं नात, दुसऱ्यांनी फळां खावपाक झाडां रोयचीं नात. म्हजे पोजेच्या जिविताचे दीस एका झाडाच्या जिविता सारके जातले आनी म्हजीं विसलोलीं आपल्या हाताचीं फळां खातलीं. तीं निर्फळी वावुचीं नात. वायट दीस पळोवंक पावतलीं तसल्या भुरग्यांक तीं जल्मां हाडचीं नात, कित्याक तीं आनी तांचीं भुरगीं बाळां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद घेतलीं मनशां. तांणी म्हाका उलो करचे आदींच हांव जाप दितलों. तांची प्रार्थना सोंपचे आदींच हांव ती आयकतलों. लाडगो आनी मेंढुलो सांगाता चोरवाक वेतले, पाड्या भाशेन शीव तोंड खातलो आनी सोरोप दूल खावन आपलें पोट भरतलो. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोण कोणाकूच दूख दिवचो ना, कोण कोणाकूच वायट करचो ना. उलोयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटात तो मनीस भागी. ताची संतोश प्रितुमेचेर बोलीश जायत वेतली. प्रमाणीक मनशाची संसद सुदो. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती कोत्तात तो मनीस भागी. ताच्या घरांत दोन आनी गिरेस्तकाय, ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोखतलें. बऱ्या मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो पोरजोळटा, कित्याक तो कोणवालो, दयाळ, काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो निते खाली. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता तो मनीस भागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy, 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 soy. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy, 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 soy. शिववर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy, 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 soy. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy, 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 soy. Sorvispo tumce sofeosu, Tumce soveosu, motiva pormone Jesu Christa ce suvortoma. moi matuka somia.
कोणाच्यानूच दोगां दोनयाची चाकरी करूं नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. तो एकल्याची परवा आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकायची चाकरी करूं नजो. देखूनच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर कितें जेवचें खावचें आनी तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्के नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय. अंतरणा वेळार सुकण्याचेर नदर मारात. ती वो पिनात, लुवयनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी तांचेवन अदीक मोलाची न्हय तर, आनी हुस्के काडून तुमच्यान आवक हातभर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यानूच जाता. आनी न्हेसणा विशीं तुमकां धास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तीं पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सालोमा पासून सगळ्या व्हड्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एकल्या सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात. तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्या कितलो अदीक तुमकां तो न्हेटोवचो ना उण्या भावार्थाच्या मनशानो. म्हणटूच आमी कितें खातल्या, कितें पियेतल्या आनी कितें न्हेसतल्या अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्यांची वासपूस करतात अनभावार्थी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताची नीत सोदात, आनी हेर सगळें तुमकां भरपूर तो दितलो. म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नोश्ट आसा तें पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Bhakani tuka Krista. मोगळ बाबलो एक पावटी एक ग्रेस्त मनीस जो देवाक स्वत मानिन आसलो, पूण जायती गिरेस्तकाय ताजे लागीं आसली. तो आपल्या दुसऱ्या एका इश्टाक भेट करूंक वता. आनी हो इश्ट दुसरो गरीब देवाचेर स्वत मानतालो. इज टू बिलीव इन गॉड, वेर एज दीस रीच मॅन नेवर बिलीव्ड इन गॉड. तर ह्या मनशान, ह्या ग्रेस मनशान एका दिसाक दोगांय एका एग्जिबिशनाक गेले पळोवंक. आनी के भाशेन एग्जिबिशनाक पळोवंक गेले कडेन ते पळयतात एक सोबीत ड्रॉईंग. आनीक हें ड्रॉईंग आशिल्लें अबावट द क्रिएशन. कशे भाशेन सगळे देवान हे 7 दीस आख्खो संवसार रचलो. आनीक तो विचारता, जे एग्जिबिशन ऑर्गनायज केलें ताका विचारता, हें ड्रॉईंग कोणें काडलां? आनीक तो म्हणटा, एग्जिबिशन इंचार्ज जो म्हणटा, एका वन पर्सन वीथ फिजिकल हँडिकॅप पर्सन हॅज ड्रॉन दीस with both his legs, without hands. आनीक हो मनीस, हो ग्रेस मनीस, तो म्हणटा ना, it is not possible for a handicapped person to draw such a beautiful drawing, especially on creation. He doubts. आनी जेन्ना हो मनीस त्या मनशाक जो ड्रॉ केला ताका आपयता, तेन्ना जो मनशान ही ड्रॉ केलो न्ही हँडिकॅप, तो दुसरी आपलें चित्र दाखयता ह्या मनशाक, ह्या ग्रेस मनशाक. आनी तेन्ना म्हाका बाब म्हणलो तो स्वत मानता. फ्रेंड्स, टुडे आय बिलीव दॅट आय ट्रस्ट
that you have drawn these pictures, these drawings, because I myself have seen with my own eyes. And मागीर हो गोरी मनीस आसा तो म्हणटा ताका, if you after looking at the handicapped person and after seeing his paintings, if you can trust him, you can trust that these are his paintings, what about the creation? The beautiful creation is God's. God is the master of all the creation. And then to munta Grace Munis, yes. I truly believe that God is the author of the creation. देवान सगळें रोसलां. हांव देवाचेर भावा धरिनासलो खरो, पूण आयज जेन्ना ह्या थोंड्याक हांवें पळयलो, ह्या पांगड्याक ड्रॉईंग काडटना वो ताची ड्रॉईंग, I believe that it is God who is the author and who has given this talent to this man to draw. आनी मागीर मुगो बाबू न्हिडो मातशें फुडें गेल्यार आनीक एक ड्रॉईंग ताका मेळटा, जंय आशिल्ले दोंगर जे कातरलोले, आनी म्हाजे फुडें आशिल्लो एक व्हडलो दोंगर सगळो वेस्ट गार्बेज हाचो. आनी हो ग्रेस मनीस विचारता ताका, तें कोणें ड्रॉईंग, तें कोणें केलां? तो म्हणटा, तेंय बी मनशान हांवें केलां, पूण हें जावन आसा मनशाचें काम. दीस इज नॉट गॉड्स, दीस इज नॉट गॉड्स वर्क. दोंगर कातरपाचो, हे गार्बेज घालपाचें सगळें जावन आसा काम मनशाचें, देवाचें न्हय. मोगल बाबंडो जेन्ना आयज आमी हो विशय आमी नियाळटाव, खेरीत भाशेन सृश्टींतल्यान देवाचें गोवाय जावया. वी नो दॅट we are part of God's creation. आमी आनी सृश्टी एक. We are inseparable. आमी दोगांय मुगोळ बाबडो, वी आर नॉट एलियन्स. सो आमी एकामेकाचे भाशेन दुस्मान न्हय, पूण एकामेकाचे आमी संबंदान जिवपाचें पयलोच जावन देवान आमकां कायदो घातला. आनी संवसाराचे सुरवेक तुमी जर तर इफ यू गो टू द क्रिएशन अकाउंट, वी सी दॅट God creates first of all the creation, and at the end God creates the crown of creation, that is a human being. And magir amjadav, he asks him to look for a company, but man doesn't find a company among the animals, so God creates a woman from his own part. तुरें दाखयता आमकां बाबून की आमी सगळीं आमी आनी तशेंच सृश्टी एकामेकाच्या संबंधान जिवपाची जावन आसा देवाची वचून. इट इज गॉड्स प्लॅन. कित्याक देवानूच मनशान म्हणलां मनशाक ही सगळी सृश्टी रचून हांव तुका ताचो कारभारी करतलो. देव म्हणूंक ना ही सगळी सृश्टी तुज्या हातान हांव घालता, तुका जाय तें कर. नो, man was sent as a steward to take care of the creation. आनी तुमी आयज जाणा तशें न्हू, आयज आमचो पाप साहेब पासून म्हणटलो गोडे आमकां 10 उपदेश जे आसात. वी मे कन्सिडर, वी मे थिंक दॅट ऑल द 10 commandments आर द ग्रेटेस्ट सिन्स, बट टुडे पोप फ्रांसीस विल से sin against the creation is also one of the 11th commandment. कित्याक आयज गोश्टानो इतली मनशान सृश्टीचेर दुरुपयोग केला. Man has really abused God's creation. आनी आमच्या गोंयांत तुमी जाणा त्या दिसांनी कितलो बोड चल्ला. हे जावं हे 3 प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडल्या ताचेर. आनी हे जे एक्सपान्शन ऑफ रेल्वेज, मागीर द पावर ट्रान्समिशन, हाय पावर ट्रान्समिशन लायन्स, and at the cost of our forest and at the cost of poor people. मुगळ बाब म्हणलो आमच्या फायद्याक कांय न्हय, पूण सगळे जे कोण थोडेशे मनीस ग्रेस आसात आनी ग्रेस आमचे खातीर हे कोत्तात. आनी तुमी जाणात गॉड इज will be very much angry against all this abuse that man does for his nature, and God will surely take revenge on this. तर आयज हेच होच शिशेचो आमी कारभार पाळटना आमकां सगल्यांक राखणदार देवान केल्यात हे म्हणून मानून घेवया.
आनी जितली तूं देवाक सृश्टीक मान दिता तितलो तूं देवाक मान दिता आनी देव तुजेर सुबाम आशिर्वाद घालता. तर ही सृश्टी आमी दिसान दीस आमी राखूंक आनी सांबाळूंक देवाची मजत आमकां ह्या मिसांत मागुया अशें आसा. उबी रावया. कांय मागणी आमी इंग्लिशीन कोत्तले हांव कित्याक ट्रिशाला बिकॉज द रायट इज इंग्लीश बिकॉज फॉर हर टू बेटर अंडरस्टँड दीस द रायट. तर आतां आमी भावार्थाची मागणी कोत्तले हांव पूर्ण तुमचो जबाब जावन दी. लॉर्ड हियर आवर प्रेयर. Let us pray for our sister who is taking Christ's sacraments and for ourselves, sinners that we are. We may all draw nearer to Christ in faith and repentance and walk without tiring in the new life He gave us. Your response? Lord, hear our prayer. That the Lord will kindle in all us a spirit of true repentance. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we who have been saved by Christ and have died to sin through baptism may witness to His grace by our manner of life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the Lord will give our sister Trishala sorrow for her sins and trust in God's love as she prepares to meet Christ, her Savior. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That by the following Christ who takes away the sin of the world, our sister Trishala will be healed of the infection of sin and freed from its power. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the Holy Spirit will wash her clean from sin and lead her in the way of holiness. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That through her burial with Christ in baptism, she will die to sin and live only for God. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That on the day of judgment, she will come before the Father bearing fruits of holiness and love. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the world for which the Father gave His beloved Son may believe in His love and turn to Him. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Now I will pray the prayer for exorcism. That is, we know that we are constantly influenced by the evil one. So let us pray that the Lord may protect Trishala from the evil one, from all his temptations, and keep us safe. Almighty God, you sent your only Son to rescue us from slavery of sin and to give us the freedom of your children. We now pray for our sister who comes before you, acknowledging her faithfulness and sinfulness. She has faced temptation and has been tested by the evil one. By the passion and resurrection of your Son, bring her out of the power of darkness with the grace of Christ. Make her strong and guide her through life. We ask this through Christ our Lord. Amen. I now will anoint her with the oil of catechumenon. We anoint you with the oil of salvation in the name of Christ our Savior. May He strengthen you with His power, who lives and reigns with you forever and ever.
Let us now profess our faith and let us believe and let us profess our faith and ask Jesus to keep us safe. So, as I recite this prayer, let a response be, I do. Do you reject Satan and all his works and all his empty promises? I do. Do you reject Satan? I do. And all his works? I do. And all his empty promises? I do. Do you reject sin so as to live in the freedom of God's children? I do. Do you reject the glamour of evil and refuse to be mastered by sin? I do. Do you reject Satan, father of sin and prince of darkness? I do. Tishala, do you believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived of the Virgin Mary, was crucified and was buried, rose from the dead, and is now seated at the right hand of God the Father? I do. Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the covenant of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? I do. Now we give the sacrament of baptism for Trishala. Godparents, please come forward. Trishala, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Trishala, this white dress, a sacrament, is a sign of God's cleansing power over you. Now we have been cleansed by the waters of baptism, especially from the original sin. And this white garment is a sign of purity. So I give you this, a sign of purity, so that you may always be pure in God's eyes and may be always be protected from the evil one.
Godparents, you are representing Jesus, and you have taken this light from the Paschal candle, which is a sign of the risen Lord. May you always share this light, especially with Rishala, and guide her in the light of Christ. Pastor Joseph. As we put this in my hand, please call me and set me above. This is what I am to do, what I am to do. You need to give the good news to the poor, that this is Christmas mother, the blind people that they can see, and set the downtrodden free, and go tell everywhere the news that the kingdom of God has come, and go tell everywhere that the kingdom has come. We now give Rishala the sacrament of confirmation, the gift of Holy Spirit. Rishala, born again in baptism, you have become a member of Christ and of his priestly people. Now you are to share in the outpouring of the Holy Spirit among us. The Spirit sent by the Lord upon his apostles at Pentecost and given by them and their successors to the baptized. Let us now pray for a while for Rishala be in silence, that the Holy Spirit may descend upon her and fill her with all the gifts, the 7 gifts of the Holy Spirit. I request the godparents to come. And you place your hand on the shoulders of, all-powerful God, kindly arise. All-powerful God, Father of all, Lord Jesus Christ, by water and Holy Spirit, you freed your daughter from sin and gave her new life. Send your Holy Spirit upon her to be her helper and guide.
Give her the spirit of wisdom and understanding, the spirit of right judgment and courage, the spirit of knowledge and reverence. Fill her with the spirit of wonder and awe in your presence. Rishala, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. Also with you. आता नी बिटूनी कुतल्यो. अशें बाबतींत आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगळ बापा ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समोर आमी चलयता. ह्या आमची बेटोनी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगाळ वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सभे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची गारजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Voivoše आमी करूं फावोर. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र सासणेचे देवा सर्व कडेन सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. येद्यात सायबिणीक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वखणटाव तुका वंडिताव तुजी किती पुरगुटाव आपल्या अंकवापणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरबेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी संस्थीक प्रकाशणे संवसाराक फांकलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी.
ताज्यो जिशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तूं महिमा वाकणटात ताचे संगाती आमचे ताळे मेळून अनुदान तुजी स्तुती आमी गायता. Dolbaraca sorbesotu Sorgani sorbono Tudzia swój Boga O soni tu kazaj swój O soni tu kazaj swój Sorves polaci nami Yeta takasu O sorgi tu kazaj swój O sorgi tu kazaj swój बापा खरोसून पवित्रातून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून येदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश बरोवन सुसूंक बळच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिवन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी तें पेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपोरगो ह्या Sumia Jesu ami aulokata Ani ikasit lepiyeto Ditay pati tuway bawangiso Ami tuche moron purguta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगत्यो फुडें उडास करता आनी हो जिविताचो हुंड आनी सर्मची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोर वासो धरून मेल्यांत हे आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती भाग्यवन जुजे तिचो पोती भाग्यवन धर्मदता आनी सोरखाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू बोरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पलवेदार बापा सोर बंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. देव आमचो बाप आनी आमचो मोगळ बाप आमकां शिशींतल्यान आमचो मोग दाखयता.
तर सृश्टी सांबाळून हे भाशेन ताच्या मोगाक विस्वाशी आमी रावंक ताची कोराय गवाय जावंक त्या भाशेन मजूद आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कृशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशीच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोय वाड्यांतली आमकां निवाळ दो एकूण जिवितांत सवस्की आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे हणेक आमी बोरभाशेन होत्रेक तर आमकां तुजे दुदा काकलो तीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळताचेर दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच ते एकपणान सांबाळ. जो जियेतना राजपूत चलयता सासणाच्या सस्तांक शुभेची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातिले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातिले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातुले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत हांव शेंग येता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताड्यान आसोंक पूण तशी काकुतीन म्हजी येतम्या तशीच कुडीक भलायकी नोकत दिवं. हो जर आसा जिबो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आपल्याची गवाय जावंक हो पवित्र आत्मा फावो करता, ताची गवाय स्टेशनांतल्यान जावं आयज आमकां उलयला. ताची जेवणां तुमी सगल्यांक सगळ्यान तीन सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरू कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. हे वेळार हांव फकत रिशाला आनी राकेशाक क्रिस्त प्रसाद दितलो, दोनूय रुपान, उंड्याच्या तशेंच सोऱ्याच्या रुपान. उपरांत आमी मारीच्या तुस्तीत घातल्यो आनी तुमकां सगल्यांक निमाणे कुडीन क्रिस्त प्रसाद मेळटलो. तुका आमची करो जेजू सोडून तुगले सोशे सदे तोशेच आमी तुका
तुका आमची करूं जेजू सोडवतान तोकले जशें सांगे तशेंच आमी तुका Sorbes moran aplelan vexaconince distali Nicol soglio pentamaca Unto olio subaki Mozo ot monsolvis morak vakanta Mocha targa deva sove murgorta Mozo ot monsolvis morak vakanta Mocha targa deva sove murgorta Tane ladvica konice dishkatli Soglio pinkama kabaki mortolo Sorboles tamaka kili ochapa Povis oči soda oči tačena Mozo od mosorvis morak vakanta Mocha taka deva sove murgorta Mozo od mosorvis morak vakanta Mocha taka deva sove murgorta आपली भक्ति को तोलाता आमचो देव पिणके ताकलो दोया दाखयता आपलो बोलिश साधू बाणो सोर्वेस्वर कांचा मोनान गोदो दोया दावलायता मोजो आत्मो सोर्वेस्वराक वाकंता मोशा ताका देवा सोवे मurgorta Mozo atmosferis morak vakanta Mocha targa deva sove murgorta Udvidara sodra moile shudita Lavika toma e mogan moikata Ukelo lendados kota terniani Cresam zalia kali korun portita Atmosorvis morak vakanta Mocha targa deva sove murgorta Mozo atmosorvis morak vakanta Mocha targa deva sove murgorta Ugra sorunda pladoyan mogatso Izraela kapля sakram balgita Abraham kanita chad puta Dille uttar visvashi Dev sabata Mozo atmosorvis morak vakanta Mocha targa deva
sove morgota Moso hot mosor vesmoran wakata Oshataga deva sove morgota Oi mamba pakari puta karyotya Adiyata ani soda sodaka Oi mamba pakari puta karyotya Adiyata ani soda sodaka Moso vismora vakanta Moshotaka deva sove morgota Moso vismora vakanta Moshotaka deva sove morgota Sorvesporan aplelan mința conice discali de consoglio pen camaka motolio subaki. Biroya. Pratuya. Priticha Bapa. या संस्कारात आमी जेजूचे मास्रगोत घेतला ह्या संस्काराच्या जेवणा प्रगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायला ह्या पसणा वरवीं आमची काळजां प्रिती मोगान वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन मातशें बसुया तर पुले स्वाती देवा कारकण दिता आमकां आनीक एक पोवी सभेचो वांगडी फावो केलो देखून त्रिशाला आनीक वी वेलकम यू इन टू आवर कम्युनिटी कॉंग्रेच्युलेशन्स लेट अस क्लॅप एंड ऑल्सो कॉंग्रेच्युलेशन्स टू राकेश आनी हांव कितें भाशेन दिनवासता कांय मनशांक जाचे उद्देशी आयचो हो दीस तांकां फावो जालो वो करून राकेशाक एल्विरा डिसोजा ताची टिचर दोतोनीची दिसपट्टी ताका सुमार 1 म्हयनो जाले ताका दोतोन शिकयतालें सांजेचें एल्विरा तुका थँक्यू वेरी मच फॉर युअर कायंड जेस्चर टुवर्ड्स राकेश इन इंस्ट्रक्टींग हिम इन हिज फेथ तशेंच दुसऱ्यांक फाल्यां हांव नांव काडटलों पूण जाणें आदार केलो आयच्या दिसाक आयचो समारंभ बरे भाशेन जावंक आनी फाल्यां सांगले ते भाशेन 3 मिसां बोडबेची 6:30 8 आनीक 9:30 कोणाक सिटां मेळोंक ना ताका बायल्यांक सिटां आसात 6:30 एंड 8 o'clock ऑल्सो 9:30 बट 9:30 मातशें वत आसतलें पूण 6:30 एंड 8 o'clock बायल्यान आमचो कंपाउंड व्हडलो आसा तर सिटां आमी बायल्यांक घालतले कोणाक मेळूंक ना ताणें येवचें फाल्यां आनीक जे भाशेन हांवें सांगलेलें आमी फाल्यां पिक्चर रिलीज करपाचें आसलेलें पूण कांय कारणाक लागून तें जावंक ना तें आमी 8 तारखे डिसेंबराचे सायबिणीच्या फेस्ताच्या दिसाक इमाकुलात सायबिणीच्या फेस्ता दिसाक तें आमी करतले आनी तशेंच तें मागणी जें आमी गोराब्यान सायबिणीची बॅट करताले तेय करतले कित्याक ह्या वर्साक आमकां सायबीण व्हरोंक मेळूंक ना ह्या पासत पूण फाल्यां तुमकां एक सरप्रायज आयटम आसतलो आमचो 5 वरांचेर तुमी पळोवचें कसलो आयटम तो आमच्या युट्यूबार तुमकां दिसती पडटलो 5 वरांचेर 5 ते 6 1 hour वी हॅव अ सरप्रायज फॉर यू हांव दिनवासता फादर मेवरिकाक ह्या मिसांत वांटो गेलो देखून आनीक आमचे पासत मागलें बो करून त्रिशाला आनीक राकेशचे पासत मागलें पासत उबी रावया
सर्वेस्पूर तुमचे सोवे हासू तुमचे सोवे आसू सपिता देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन बसून याच क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तुका आमची गरज जेजूस सोडवणारा तकलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका आमची गरज जेजूस सोडवणारा तकलेक जशें सांगलें तशेंच आमी तुका नेनार मनशांची कून मुखेलोल्यांचे मन आनी लोल्यांक दिवून बिणे वताकिलें तुमची वताक तुगे सल्या बुसून आमची गरज जेजूस सोडवणारा तकलेक जशें सांगलें तशें आमी तुका आमची गरज जेजूस सोडवणारा तकलेक जशें सांगलें तशेंच आमी तुका आमची गांवची आस्कारीन तूं सगळ्याक आमकां तो सांबाळून मेसाव घालके दोरगो राब्या संकोश्टांतली सदांच निवार मेसाव घालके दोरगो राब्या संकोश्टांतली निवार piedade sai bene आमी तुझी ओस्कोद भुरगी कोटाय देगे माये आमकां तुझ्या देरान सांबाळ सोदा piedade sai bene आमी तुझी ओस्कोद भुरगी कोटाय देगे माये आमकां तुझ्या देरान